नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो. मोदी बरोबर बसका जाली, मात केंद्रीय मंत्रिमंडळांत आपल्याक व्हरपा विशीं कांयच चर्चा जाल्ली ना. फक्त गोंयच्या विशयाचेर केली चर्चा. मोदीक मेळटकच पर्रीकाराचें विधान. पर्रीकाराक दिल्ली व्हरपाची चाल गोंयच्या कितल्याशाच बीजेपी फुडाऱ्यांक मानवल्ली ना. आर्लेकार तेंडुलकार म्हणटा पर्रीकाराच्या ताकीचो उत्तराधिकारी ना. पार्सेकार म्हणटा गजाल अभिमानाची. 13 मायनिंग लिजां रिन्यू, साळगांवकाराची 4, फोमेंतोची 2, घारसे, फेर्रांव, पोरुळेकार, अगरवालाचे दरेकी 1 लीज रिन्यू. खण खातें म्हणटा दोशी मेळ्ळ्यार लिजां रद्द. गोंय महाराष्ट्राच्या दर्यादेगांनी कोस्ट गार्डाची गस्त वाडली. अमर्त्य अमल आनी C-410 3 नव्यो गस्ती बोटी कोस्ट गार्डांत रुजू. राज्यपालान दाखयलो बावटो. आनी ब्रेस्तारा FC Goa Kerala ब्लास्टर्सा आड फुटबॉल पिशक केरळांत FC गोवाक मोठें आव्हान. फाटल्या जैताच्या नेटार FC Goa कडच्यान मोठ्यो आशा. खबरो विस्तारान. मोदी बरोबर बसका जाली, मात केंद्रीय मंत्रिमंडळांत आपल्याक व्हरपा विशीं कांयच चर्चा जाल्ली ना. फक्त गोंयच्या विशयाचेर चर्चा जाली. मोदीक मेळटकच गोंयचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान मिडियाक ही गजाल सांगली. पर्रीकाराक केंद्रीय संरक्षण मंत्री म्हूण दिल्ली व्हरतात आनी ताचो आयतारा सोपूतविधी जातलो म्हूण दीसभर पणजे आनी दिल्ली बोवाळ पडिल्लो. मात मोदीक मेळटकच हे सगळे घडामोडींक विराम पडलो. मोदीन आपयल्ल्यान पर्रीकार बुधवारा दनपारा ताकतिकेन दिल्ली गेलो. पर्रीकार पयलीं भाजपाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाहक मेळ्ळो. गोंय प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकारूय आशिल्लो. पर्रीकाराची प्रधानमंत्री मोदी कडेन राती 8 सुमार दिल्ली बसका जाली. मात आपल्याक संरक्षण मंत्री म्हूण दिल्ली व्हरपाचो विशय चर्चेन आयलोच ना म्हूण सांगून मुख्यमंत्र्यान विशय सोंपयलो. आप आना चाहोगे इधर दिल्ली? कुछ बात नहीं हुई. मेरी बात केवल गोवा के बारे में जो जिसके लिए Sir, what brought you to Delhi? मेरी मैं मुलाकात मांगा, रिक्वेस्ट की थी. वो जो इश्यूज थे गोवा के, एक ऑफिसर्स और दूसरे, वो चर्चा की. उसके सिवा कुछ बात. तो क्या पता भविष्य में गोवा के सीएम के रूप में रहेंगे या फिर? हाँ, ऑब्वियसली. सर, ये मन की बात है. Speculation that you might come to Delhi in a different role in the union cabinet. I said I have not discussed or he has not discussed anything about that with me. So as of now the issue is dead. The news is there. My issues about Goa's requirement I discussed with him. That he has agreed. मुख्यमंत्र्याच्या लागींच्या मनशा कडेन प्रुडंट उलयले तेन्ना तांणी कांय गजाली स्पश्टपणान मांडल्यो. तांचें म्हणणें अशें, दिल्लीच्या राजकारणांत वचपाची सध्या तरी मुख्यमंत्र्याक इत्सा ना. ताका गोंयांतच रावपाचें आसा. म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार भाजपा आनी आरएसएसांतली सुत्रां मात पर्रीकारान ही जबाबदारी स्विकारची हाचेर ठाम आसात. भाजपांतलो कॅम्प कितें म्हणटा? मोदीक मनोहर पर्रीकार दिल्ली आयिल्लो जाय. संरक्षण मंत्रीपदाची जबाबदारी ताचेर दिवपाचें थारलां. प्रस्ताव मान्य करचो अशी पक्षाची इत्सा आसा. म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार मुख्यमंत्र्याक दिल्ली वचपाचें नाशिल्ल्यान हे तांच्या लागींच्या मनशा कडेन उलयल्यार स्पश्ट जाता. प्रस्ताव आयल्यार पसून ते स्वता तो मानून घेवचे ना असोच तांचो बुधवारा सकाळीं सावन सूर आशिल्लो. सांजे तेच जालें. Bureau report, Prudent. पर्रीकाराक दिल्ली व्हरपाची बीजेपीचे फुडाऱ्यांची चाल गोंयचे बीजेपींतले कितलेशेच जाणांक मानवल्ली दिसना. धरून सभापती राजेंद्र आर्लेकार आनी प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकार. पर्रीकाराक रक्षा मंत्री म्हूण दिल्ली व्हरता आसत जाल्यार गोंयांत ताका ते ताकीचो उत्तराधिकारी ना म्हूण विनय तेंडुलकार उलयलो. आर्लेकारान तीच गजाल उलोवन दाखयली. लक्ष्मीकांत पार्सेकार मात म्हणटा गजाल अभिमानाची. मुख्यमंत्री कोण जावचो तें पक्ष थारायतलो. मनोहर पर्रीकाराक केंद्रान मंत्रीपद घेवपाची ऑफर आहा. पार्टी पर्यंत अजून कितें पर्यंत कितें पावलां? आमकां अजून तरी कांयच खबर ना. ऑफिशियली कांयच कम्युनिकेशन स्टेट पार्टी कडेन जालें ना? ना ना ना. आनी तशें प्रपोजल आयज फाल्यां येयलें पर्रीकारां खातीर केंद्रांत व्हरपाचें तांकां, जाल्यार तुमचो स्टँड कितें आसतलो? येता तेन्ना पळोवया न्ही. Will you deny म्हणजे धाडपाक अपोज करतले? ना, येता तेन्ना आमी सांगता कितें आसल्यार. ओके, अजून तरी कांयच येना. जर मनोहर पर्रीकर दिल्लीची जबाबदारी घेवन दिल्ली वयता जाल्यार गोंयांत तुमचे कडेन लिडर आहा स्टेट सांबाळपाक, सीएम पद सांबाळपाक? कशें आसता अजून जर कसली खबरी आसा हे सगळें, कारण कितें जालें आसत जाल्यार ताचो विचार निश्चितपणे मागीर जातलो, कितें आसत जाल्यार तशें कितें. म्हाका तातूंत व्हडलें कांय सांगपाचें ना खरें म्हणजे, कारण हो पॉलिटिकल डिसिजन आसता. केंद्रांतलें सरकार म्हणून आमचो नरेंद्र मोदी हांचें जें सरकार आसा तर त्या सरकारान तांकां जर दिसलें एखादो मनीस जाय जाल्यार तो अवश्य तांकां घेवपाक जाय, कारण एकंदरीत देशाक लागणारी गरज बिरज अशें म्हणून. पूण मनोहर पर्रीकरा सारको मनीस हो गोंयानूय जाय हाजी आमकां खूब प्रकर्षण जाणीव आसा. गोंयचो खंयचोय बीजेपीचो कार्यकर्तो हो कसली दिल्ली कसली जबाबदारी दिल्ली घेवपाक तयार आसा. What about you? I have been doing this न्ही ओवर the year. हांव पक्षाचो कार्यकर्तो वाड्या वयलो म्हणून काम केलां, तो हांव स्टेटीचो अध्यक्षय जाला, 2 फावटी अध्यक्ष. तुमकां कितें दिसता कोण जावचो? कितें जाय तें पक्ष करतलो. मात पर्रीकार मिडिया कडेन उलयता तो पळयल्यार ताका मन मारून ह्यो गजाली करच्यो पडटात. पार्टीच्या कॅडराचो कॉल आशिल्ल्यान ताकाय पर्याय ना जाला. कितलोसोच तेंप जालो पर्रीकाराक दिल्ली व्हरपाच्यो खबरो अदीं मदीं येत आसात. पयलीं पार्टीचो अध्यक्ष म्हूण येताल्यो, आतां मंत्री म्हूण. हे फावट मात ताका चुकना. दिल्ली परिस्थिती तशी उप्रासल्या. प्रधानमंत्री मोदीचे टिमीची घडी बसप बीजेपी आनी संघाकय सध्या चड म्हत्वाचें दिसता. काडप हे राष्ट्राच्या हिताच्या दृश्टीन ना. जे कोण नेवीक कार्ड म्हणून सांगता पळय, they do not understand. I am not accusing them, but they do not understand importance of a naval air base there. If you want, some of them say that you shift it to Karwar. If you want to shift it to Karwar, even if it is agreed in principle, it will take 15 years, 10 to 15 years, and on the top of it, around 10 to 15,000 crores. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर गोंयांतल्या नौदळ तळाक तेंको दिवन नव्या विमानतळाचो प्रश्न मुखार व्हरता ही गजाल ह्या वयल्यान स्पश्ट जाता. आतां तर मुख्यमंत्री संरक्षण मंत्री जावपाचे आसात. नव्या भुमिकेची ते तयारी करतात अशें दिसता. दिल्लीत वचचें काय गोंयांतूच रावचें ह्या विशीं मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या मनांत बरोच गोंदळ जाल्लो आसुये. गोंयच्या जनतेन गोंयची 5 वर्सां सेवा करपा खातीर वेंचून दिल्ल्यान गोंयांत रावप गरजेचें अशें तांचें मन तांकां सांगता. नवी वेंचणूक जाय मेरेन गोंयाचेर राज्य करपाची तांची तयारी आशिल्ली. पत्रकारां लागीं उलयतना तांच्या उलोवपा वयल्यान ही गजाल स्पश्ट दिसता. इतलीच हांव विनंती करता की 5 वर्सांनी तुमी दिला, 5 वर्सांचे रिपोर्ट कार्ड तयार करा. मागीर तुमकां लक्षात येतलें की ह्या सरकाराक परत हाडल्या शिवाय पर्याय ना. येना म्हणल्यार पळय ती बीजेपीची वीस लिस्ट 5 वर्सांची आहा. हांव परत सांगता, आमी त्या 20 लिस्टा पेक्षा 10 पटीन चड घेवन दाखयता. संघाचो दिल्लीच्यान आदेश आयला. प्रधानमंत्री मोदीक पर्रीकार दिल्लीत जाय. प्रधानमंत्र्यानूय म्हत्वाचें पद दिवपाचें केल्ल्यान पर्रीकारा मुखार दुसरो पर्यायूच ना अशें दिसता. Bureau report, Prudent. खण खात्यान निमणे 13 मायनिंग लिजां रिन्यू केली. बुधवारा सांजे आदेश आयलो. तातूंत साळगांवकाराची 4, फोमेंतोची 2, अगरवाल, परोळेकार, चौगुले, सेजा गोवा, राजाराम बांदेकार, कुंदा घारसे आनी लितो फेर्रावाच्या नांवार दरेकी 1 लीज रिन्यू जाला. हो पयलो टप्पो. सरकाराक स्टॅम्प ड्युटी भरिल्लीं 27 लिजां रिन्यू करपाची आसात. मात SIT आनी CAचे समितीचे चवकशेंत दोशी मेळ्ळ्यार दिल्ली लिजां रद्द जावं येतात म्हूण खण खात्यान स्पश्ट केलां. आता घेवया एक विराम.